आयज आमी गोड इडली करया. ताका लागता ते सामान म्हणजे तांदूळ घेवपाचे, ते रातभर फुगोवंक घालपाचे. एक वाटी घेतला उकडे तांदूळ, एक वाटी सुरे तांदूळ घेतला आणि एक वाटी हांवें उड्डाची डाळ घेतला, ती बी रातभर फुगोवंक घातला. आणि हो कोळसो आसा तो गरम करून घेवपाचो आणि तेजी रातभर आमी तांदूळ आनी उड्डाची डाळ फुगोवंक घातलेली ती मिक्सराक लावन घेतला आणि तेजे वाटी दवरला आनी तो कोळसो दवरला वाटयेन आणि तेजेर आमी इल्लें खाता तें तेल घालता. ती वाफ येता तशी आतां आमी धांपून दवरतली ती आतां 6 ते 7 वरां धांपून दवरपाची. आनी तितून मागीर हें सगळें 6 ते 7 वरां जालें की मागीर ताका मीठ घालपाचें आनी धवळून घेवपाची. बरें धवळून जालें. इडली करता त्या आदनान उदक बरें उकडून घेवपाचें आनी त्या इडली करता त्या आदनाक परत आतां तेल लावन घेवपाचें. तेल लायलें की मागीर तें जें आमी तांदळाचें पीठ केलें तें मीठ बी घालून केलें तें दवरपाचें. इल्लें इल्लें घालपाचें आनी तेज्या वयर हांवें इल्लेशें चून घालता कित्याक गोड करपाक जाय. चून कशें केलां म्हटल्यार कातली घातला आनी गोड घातला आनी तें बरें मिक्स केलां. सो चून जालें आनी चून घालून तेज्या वयल्यान आनी पीठ घालपाचें. जें वांटून दवरलेलें तें पीठ घालपाचें आनी तें आतां उकडलेल्या पाणयाचेर आतां वयर दवरपाचें. अशें करून सगळी करून घेवपाची आनी मागीर धांपपाचें तेका आनी 10-15 मिनटान हें रेडी जातलें. मातशें हें फुगतलें ओके मागीर तें रेडी जातलें. हें आमी तें च्या बरोबर बी खावपाक शकता आनी जर तुमकां चून नाका गोड नाका जाल्यार तुमी बेश्टी बी करपाक शकता चून घालनासतना आनी तें तुमी मागीर सांबारा बरोबर बी खावपाक शकता. लायक सबस्क्रायब